गोंयकारांचो वय मेल्याय रे. जाग जायाय जाग जायाय. म्हजें नांव लांप्यांव आनी हो गरम गोंयकार घेवन येयला तुमकां गोंयच्यो आनी सगल्या जगाच्यो खबरो साश्टी भाशेन. पयले सुवातेर मुखेल खबरो. पणजे रस्त्यांचेर कॅमरा घायल्याय ते फोट काडून तालांव दिताय देखून पोलीस मामान सांगिलां इस्मायल प्लीज म्हूण. ट्रॉलरवाल्या सांगिलां दर्यांतून नुस्त्या 2 म्हयने हॉलिडे दियाय म्हूण. बाजरां अजून नुस्त्या थंय मरे तें फॉर्मालिना बावास कोणाक येयला. तो फोंडे एम.एल.ए. उलयता ती भास कोणाकूय समजों येता कित्याक आमगे अधिकारी एक ट्रान्सलेटर सोदताय खंय. आतां पुराय खबरो. एक होडेगांत आनी कास्ता खुशालकाये खबर हाडल्या. पणजे पुलीस मामांनी वयता थिंगसून कॅमरा घायले मरे आनी सगल्या ड्रायव्हरांक सांगताय चलयतना इस्मायल प्लीज म्हूण. आवयस पूण कोणूय मोबायलाचेर उलयता ओ हिसपा भायर स्पीड माता ओ सिग्नल तोटाय जाल्यार तेणी सांगिलां भिनाकाय आनी इस्मायलूय कोनाकाय कित्याक पोलीस माम आपूण इस्मायल कोन्न तुमगे मोबायलांचेर तालांव दाटोले खंय. पूण तें बरें आसा. पणजे स्मार्ट सिटीन पावच न्हू पयलीं ते मेरशे जंक्शनाचेर तेणी एक आक्कांत भाशे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सा सिग्नल घायल खंय. थिंगा एक 52 इंचां टी.व्ही. घायल्या आनी तेजे सकयल ते ट्रॅफिका डिस्को लायटोय आसाय. तें चोयन आमगे गोंयकार कंफ्यूज जाताय. भोकून ते आमगे थोडे बुदवंत ड्रायव्हर आसाय ते चिंतूं पडाय. थिंगा गाडी थांबोवन टी.व्ही. चोवपाची वो ट्रॅफीक लायट चोवपाच्यो. पूण आयकों येयलें ते भाशेन तें इंटेलिजंट सिग्नल आमगे पयलीं कंफ्यूज जालो गोंयचे ड्रायव्हराक चोयन आपूण आबूज जायन मिस्टेक कोत खंय. जाल्यार ते अधिकार सांगताय तें सिग्नल खंय शिंकोता इस्कॉल शिंकोता वो कॉलेजी वयता म्हूण कोण जाणा. आमगे भाजपाल्या दोतोरान धोल धाडायन परगट केलोलें तें सिग्नल कोणाचोय आदार नासतना आपूण तालांव दिता म्हूण आनी हे 6 सिग्नलां आनी 15 कडेन घातले म्हूण. स्टार्ट केलें त्याच दिसा ते एकूच सिग्नलान 422 लोकां तालांव दिली. हांव लांप्यांव मातशें मॅथ्सा वीक आसलेलो तेका लागून हांवें माडान सुटी घेवन बसून कोंत केलें. एक सिग्नल दिसा 400 तालांव दीत जाल्यार बाकी 15 धरून उणें म्हळ्यार 6400 तालांव एक दिसा पणजे शारान दिता मरे. सायबा बोगोश तुमी आनी पणजे येवपा खबरो कोन्नाकाय नाजाल्यार तुमगे गाडयो इंकून ते 4 पांयां गोड घेयाय. हे ए.आय. सिग्नला चोयन आमगे अपुरबाये ट्रॅफीक पोलीस माम चिंतूं पळय. हे रस्त्यांचे बूक घेवन बसताले ते म्हणटाय आतां ती सिग्नल तालांव दिवपाक कॉमेस केल्या आमी कितें करपाचें. हें सगळें डिस्कसांव कोन्न म्हाका जाल्या दिसोता ही ए.आय. सिग्नलां मुखेल कामां गोंयकारांक तालांव दिवपाचें. सद्या तें इस्कला वयता सिग्नल तुका केन्नाय तांबडे दाखयतलें नाल्यार गिरीन दाखयतलें आनी बरें मुडां आसल्यार दोनूय बराबर दाखयतलें. मागीर तुवें कपलांत बेजुजार करून डिसायड करपाचें तुगे डिसिजन तेका बरें लागल ना जाल्यार तें तुका तालांव दितलें आनी तुज्यान कांयच म्हणूंक जाचना कित्याक तें सिग्नल इंटेलिजंट आनी तूं शिकलोलो बोंडो. सुण्या ताटां आड माजरा ताटां कांटे आनी गोंयकारां भशेन शीतकडेचेर नुस्तें म्हूण एक म्हणणी आसा. नुस्तें ना जाल्यार गोंयकारांगेर जेवण जायना. तूं कितलेय जिनस रांद पूण नुस्त्या बगर जेवणाक गोस्त येना. मागीर पाय आनी पूत जेवणा मेजार बसून एकमेका भेटशेलो तोंड चोयन म्हणटाय आयज नुस्त्या कित्याक एबसेंट तरी म्हूण. सद्दां जुन्या 1 तारखेर गव्हर्मेंट सगळे ट्रॉलर बंद दवर म्हणटा म्हणचे 2 म्हयन्या नुस्त्या हॉलिडे. पूण कर्नाटकान महाराष्ट्रा ट्रॉलर लोडू येवन पागेर मान वयताय. ते ट्रॉलर बंद जाताय ते न्यूज आयकोन मुंगे गांदोडे पळयत वताय. कित्याक 2-3 वर्स पयलीं हांव सद्दां शेजरा मिलागिरी ना म्हणटालो पावसा तेंपार आमगे नुस्त्या मेलो मनशां कित्याक वाचत तरी म्हणून. तो मडगांवचो कॅमिकल ताल्लो आमकां भायली फॉर्मालिना बुडयलो नुस्त्या वयता म्हणून. सायबा बोगोश हें फॉर्मालीन म्हणटाय तें मेलो मनशान दवरपा उजार कोताय. आर्रा कोण रे मेर्द एस आम इदियोत जालो मु केसो राकेसू. एसो मनशान सूर आनी तांबडे मुय घान माडा बांदून मार घालपा न्हू. आनी तें खंय तें कोसेंस नासलो पॉलिटिकल बैल सांबाळटाय. हो केसो पाकल्या रांचू हेंचे काडजार फोंट मारल्या कोणी नाक मोडपाना. आत्रेबीत हेक लागून हांवें पावसान निस्त्या खावपा बंद केलां. पोटां वळवळ येताय पूण कोतो कितें 2 म्हयने हाऱ्या बांगोडे आनी चेपणे दोतोर हांवें दीस काडचे पोटाय. रांपणी निस्त्या मेळ्ळ्या केसो सोणा हांव. एक शेवट मेळ्ळ्या 10 दीस पासून डिवायड कोण खाता. केन्नाय चेरीस खावपा रूच येता पूण आतां ते चेरसां सायज पावल खूंय रे. आमगे रोजरा कोंता मुणे तेच्या मोटे आसताय. तुमकां उगडास आसा तो 19 वर्सां कोणे काँग्रेसा गोयरेडो गेल ते इलेक्शना भाजपाल्या पार्टी गेलो. आरे ते बरे गोयरेड्याक तेणी केसो अर्दी पिट्या वखद पिवयल म्हूण कोण जाणा. सायबा बोगोश तो आतां कितें काय म्हळ्यार ते आदल्या भुंयरांत मनशांगे भास उलोवपा लागल खंय. तो उलयता तें कोणा समजना. तेगे सगल्यो सेंटेन्स्यो त्यो शिमेट कालयताय ते मिशनां घायन काल्याय दिसताय. पयर फाटीं तेका फोंडें एक व्हडले स्टेजीर उब केलोलो. सायबा बोगोश तो मायकाचें उलयता तें आयकोन तेच फाटल्यान दावलीकार बयसन आसलो तेणें रोखडें तोंडा मास्क घायलें. आपूण आसत तें आनी लोकां दिसती पडत म्हूण. आतां तो फोंडें लोक मात होरपून चिंतूं पळा कित्याक हो खूंय परतून येलिसांव बसपा खबर कोता. आरे हेगे चिंतना जे कोणूय तरी दांड मारया रे. हे सगल्या पॉलिटिशनान दिसता हे दिसान दीस नेणटे जायत वयताय म्हूण. तेंक मातशें कोणें तरी सांगूं जाय न्हू तेंगे इदाज आतां एक्सपायर जालें म्हणून. हांव लांप्यांव मातशें गरीब घटनांतलो मुक्क थोडे पयशे आसलो जाल्यार एक हांव 2 शेंबऱ्या नोट दीन सांगता आसलेलो हिंग घे आनी घराक गो बयस म्हूण. कितें कोताय रे बाबा अशें केल्यार बोंबय पावताय. बरें रे दुसऱ्या मंगळारा मेळया. हांव गरम गोंयकार आनी गरम जावचे पयलीं सोंपयता मुगे काणयो. मोग आसूं. This is Lampiao signing out म्हळ्यार आवट.